ह्या जाल्या ते गोंयचे असेंब्लीच्या सेशनान बजेट सेशनान आम्ही डब्ल्यू आर डी डिमांड्साक हे दोंड्या वयले भक्ती तळे म्हणटा ताजो इशू बांदपाक तळे बांदून एक ब्युटिफिकेशन करपाक हांवें डब्ल्यू आर डीन इशू काडिल्लो. मंत्र्यान तेन्ना म्हाका एश्युरंस दिल्लें की आपूण विजीट करून पळोवन कितें तें ताजें सोल्युशन काडटलो म्हणून. एट द ऑनसेट आय एम थँकफूल टू बाबू सुभाष शिरोडकर फॉर फॉलोइंग अप ऑन गिवींग द एश्युरंस. एश्युरंसाचेर ताणें कमिटमेंट दवरलेलो आसा, हांगा तो आयलो आनी पळयलेलें आसा आनी पळोवन आमकां फेवरेबली कन्सिडर करतले हें आमकां एश्युरंस मेळिल्लें आसा. हें तळें दवंडें म्हणटा तें म्हणजे फातोर्ड्याची एंट्री आसा. हांगाचे लोक हें तळें बांदून पयलीं शेती करपा खातीर वापरताले. आतां ती थोड्यो इम्प्युरिटीज एड जाल्या बिकॉज ऑफ नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन वीच इज ऑल्सो बींग रिप्लेस्ड. एक वर्सान ती पायपलायन जातली आनी जी इम्प्युरिटी आसा ते इशू सेटल जातलो. पूण तळें उरतलें, तळें बांदून एक तळें पयलीं आशिल्लें त्या भशेन तें रिस्टोर करप हें आमचो हेतू आसा आनी तें करपा खातीर आमी मंत्र्याक हांगा हाडिल्लो आसा आनी आमकां फेवरेबली एश्युरंस मेळिल्लें. ब्युटिफिकेशन कितें म्हणून करताले, कितें तळ्याक कशें आसता? तळ्याक आमी एक मॉडल सांगिल्लें. तळ्याचो मॉडल कसो आसता की तळें बांदतना तळें एग्रीकल्चराकूय वापरप आनी ताका एक ट्युरिस्टीकूय इम्पॉर्टन्स दिवप हें दोनूय भशेन करूं येता. आमी एक स्पेसिफीक एग्जाम्पल दिल्लें म्हणटा तें माद्रीद जें आसा स्पॅनिश कॅपिटल थंय बियां रेतिरो पार्क म्हणून एक पार्क आसा वीच इज हॅविंग द बिगस्ट ओपन एअर लायब्ररी इन युरोप इन द होल ऑफ द वर्ल्ड. ओपन एअर लायब्ररी आसा बट ऑन अ लेक वेर देर इज एग्रीकल्चर हॅपनींग एन्ड एट द सेम टायम देर इज ऑल्सो ट्युरिजम हॅपनींग. सो असो एक जॉयंट एफर्ट जावंक जाय तो असो ते मॉडलाचेर बट ऑन अ स्मॉलर स्केल आमी चिंत्तात. ज्यो एन ओ सीज जाय पडटल्यो त्यो स्थानीक लोकांनी सगळ्यांनी अश्युरंस दिल्ल्या आमी एन ओ सी दितले म्हणून. आनी म्हाका दिसता वी कॅन गेट गोईंग वन्स अप्रुवल इज अचीव. एस्टिमेट केला एप्रॉक्सिमेट केल्लो आसा पूण तो परत रिवायज करून घेता मुखार एक 15 दिसां भितर. सी आमी पयलीं तर जाता व्हेरी वास्ट फील्ड एरिया पळय आसा कितली व्हडली आसा तशी ह्या बाजून जीवन पयलीं तर जाय सकयल रस्त्या पर्यंत पाविल्ली आसा. आनीक म्हजी इन्फॉर्मेशन किंवा ऑब्जर्वेशन बरोबर आसा जर जायत हो बान आसतलो जाण्टेल्यांनी पयलीं केल्लो. हो बान आसा जाण्टेल्यांनी पयलीं केल्लो आमी ताका आतां थोडेशें रेलिंग केलां आनी ताका वेगळें रूप दिलां पूण हो बान आमी सांबाळपाक जाय कारण जाण्टेल्यांची आमची परंपरा आसा आनी 100 वर्सां 200 वर्सां 300 वर्सां पयलीं ही तळी शेतोळी करपा खातीर त्या वेळार फॅक्ट्रीज वगैरे नाशिल्ल्यो फक्त शेतोळी हो मुख्य धंदो आसतालो लोकांचो. आनी म्हाका दिसता आमी तें परत रिवायव करपाक जाय आनी तें रिवायव करपा संबंदी डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंट जें आसा पळय आमी थारायल्लो आसा सादारण अशी 40 लेक्स अशें आसा पळय तळीं जीं अशें आसा पळय न्ही ती रिवायव करपाची. म्हणजे रिवायव म्हटल्यार कितें डिसिल्डींग जावपाक जाय ज्या जाग्यार गरज आसा थंय ताजें रिटेनींग वॉल घेवपाक जाय आनीक नंतर मागीर ताका एडिशनल फिचर्स आसा तें ब्युटिफिकेशन. ब्युटिफिकेशन म्हणल्यार कितें त्या परिसरांत जे लोक रावतात दे शूड फील लायक ओके विजीट लेट मी गो फॉर इवनींग वॉक त्या जाग्यार वचून बस बसया त्या जाग्यार वचून मातशें एक पासय मारून येवया अशें जावपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आमी सादारण अशें हांवें सांगलां तशें 40 लेक्स घेवपाक केल्लें आसा तेतूंतली सादारण 3 ते 4 सुमार तळ्यांची टेंडर्स जाल्ले आसा. आनीक गोंयभर हें आमचें हो कन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही ऑफकोर्स अमृत सरोवर म्हणून आमकां आमचे पंतप्रधान जे आसा पळय न्ही तांणी अंदूच्या वर्सा आमकां फक्त स्लोगनच दिवना आमकां फंड्सूय रिलीज करता म्हणून सांगलां आनी त्या बरोबर हो कन्सेप्ट सगळ्या अख्ख्या देशभर घेवपाक सांगला. पयलेच खेपे काल 15 ऑगस्टाच्या निमित्यान आमच्या गोंया भितर आमी सादारण अशे 30 तळ्यांचेर आनी डॅमाचेर आमी झेंडावंदन केल्लें आसा. उदाहरणांत काल 15 ऑगस्टाक हांव सकाळीं 7 वरांचेर सालावली डॅमाचेर गेलो थंय लायटींग बी केल्लें आसा. म्हजे हांगसर गांवभाव जे आसा पळय न्ही आमचे विजय सरदेसाय मतदारसंघांतले सगळ्यांक विनंती आसा थोडोसो टायम काडा वचून पळोवन या. बरोबर 7 वरांचेर लायटींग स्टार्ट जाता आनी 9 सोंपता बरोबर 5 जर थंय पावले जर जायत थंय ब्युटिफूल गोवा आसा पळय न्ही ताजो एक पार्ट थंय पळोवपाक मेळटा. हांव 2 खेपे वचून येयला तर परत सादारण 20 तारखे पळय 30 तारखे पयलीं परत वयतलो. इन शॉर्ट जांगसर जें कितें डिस्पेस करपाक जाय खर्च करपाक जाय तो म्हजो बोल्सांतलो न्ही सरकाराचो लोकां खातीर तो जावपाक जाय आनी चड करून एग्रीकल्चर प्रमोट करपा सुमन न्ही कळ्ळें की ना. त्या नजरेन हें काम जात तितलें बेगीन जातलें आमी इस्टिमेट सँक्शन करून टेंडर करून घेताय. आनीक नॉर्मली डब्ल्यू आर डीची कामां जीं आसात पळय न्ही ती मार्च एप्रील मे ह्या 3 म्हयन्यांतूच जावप स्पिडींग सारकी आमी सगळी तयारी करून दवरतले आनी ते भशेन काम सुरू करतले.